तुमकां सगल्यांक पळोवन हांव खूब खुशाल आनी म्हज्या भावाच्या काजरा दिसा ही दोन उतरां उलोवंक म्हाका संदी मेळ्ळी म्हूण हांव संतोसतां. जल्माक तावन ह्या म्हज्या भावाक हांव वळखतां. तो व्हडलो, हांव धाकलें. ताचे कडल्यान हांव जायतें शिकलें. ताचे बरोबर खेळ्ळां. ताचे कडल्यान इल्लो मार खाला आनी ताचे वन सुबेज ताका मार घाला. हांव जाणां आयज जावन ताका आनीक मार घालूंक म्हाका मेळचो ना, कित्याक शेकी आयज ताच्या काजराचो दीस. आनी ह्या काजराच्या दिसाक ताच्या जिविताचो एक म्हत्वाचो सेग्रेत जुली तूं जाणा, तरूय तुका हांव सांगतां. बाबा, तुका हांव विकून दिना, पूण जुली तुका एक सांगतां, ताका राग बेगीन येना, ही एडवांटेज तुका. I still appreciate, बाबा, की तूं सारको समजिकायेचो. यू आर व्हेरी अंडरस्टँडींग. आनी जे भाशेन तूं आमकां अंडरस्टँड जातालो ताचे वन सुबेज तूं जुलीक अंडरस्टँड जातलो, ताका समजून घेतलो, ही म्हाका खात्री आसा. बाबा, तुवें व्हडलो भाव कसो आमचो सगल्यांचो सांबाळ केला आनी आमी कितेंय करपाक सोदतात तेन्ना तुवें आमकां सदांच सपोर्ट केला. हेच भाशेन म्हाका खात्री आसा की जुलीक तूं सांबाळटलो आनी तें कितेंय करूंक सोदता आपल्या जिवितान, तूं ताका तुजो सहकार दितलो. तूं थोड्या उतरांचो, यू आर अ मॅन ऑफ फ्यू वर्ड्स, पूण तुवें जी पोतीन विचून काडल्या, आय एम ग्लॅड दॅट शी इज आउटस्पोकन. बाय जुली, तूं आमच्या घरांत येता म्हूण आमी खूब खुशाल जालीं. जोरूय तूं आमच्या गांवचें, तरूय गेल्ल्या 6 वर्सांनी तुका हांव लागशिल्ल्यान वळखूंक पावलें. समजून घेतलां की तूं उक्त्या मनाचें आनी सरळ उतराचें आनी आमच्या गोराब्यान तुजी चड गरज आसा. तूं खूब मोगाळ आनी दयाळ. यू आर द रायट मॅच फॉर माय ब्रदर. वेलकम टू आवर फॅमिली. हांव कोयरान गायतां आनी जायते पावटी मांडोय गायतां. तातूंत कितें आसता जाणा, मांडो मातसो सवकास आसता आनी तातूंत जे दुलपद आसता न्हू तें उठ्ठ्या तालाचें. सो मांडो इज अ लिटल बोरींग and dulpod is very interesting. So my brother is that little boring side and you are the interesting side. So he's the mando and you are the dulpod in your story. So basically from my little experience धाकटोसो संदेश तुमकां हांव दितां. विस्वाशीपण, मोग आनी रेस्पेतमान आयज तुमी आल्तारा मुखार एकामेकाक भासायला. बाबा, आमच्या मामा डाडान ह्यो सगल्यो वस्तू आपल्या जिवितांतल्यान तुका आनी आमकां शिकोवन वयर काडला. तशेंच बाय जुली, तुज्या मामी डॅडीन तुका हेंच शिकयलां आनी आयज तुजो डॅडी तुमकां पळोवन स्वर्गा राज्यांत खुशाल जाता आसतलो, ही म्हाका खात्री आसा. आयज हांगा जमा जाल्ल्या सगल्या लोकांच्या नांवान तुमच्या काजराची सावद उबारूंक म्हाका संदी मेळ्ळी देखून हांव देवाक आर्गां दितां आनी तुमचेय उपकार आठयतां आनी तुमच्या फुडल्या काजारी जिवितान तुमकां बरो येस हांव दितां. तुमी सदांच एकामेकाच्या मोगान, विस्वाशीपणान आनी रेस्पेत मनान वाडो. विवा.